ही पत्रकार परिशद खास करून आमी घेतात शासकीय शिगमोत्सव जो काणकोणचो आसा तो 2 एप्रिलाक आमकां डेट मेळिल्ली आसा आनी मुख्य सांगपाचें म्हळ्यार ह्या वर्साचो शासकीय शिगमोत्सव आमचो कोड ऑफ कंडक्टा भितर वयता। ताका लागून जे आमचे गेस्ट आशिल्ले रमेश सर आशिल्ले रमा आशिल्ले ते आमचे आसचिना काणकोणचे चीफ ऑफिसर ते सगळे कंडक्ट करतले। दुसरी गजाल म्हळ्यार आमी ह्या वर्सा एक डिसिजन ते अशें घेतलां की आमी सदांच जेन्ना रोमटा मेळा सांगपाक वयताले आपोवपाक वयताले इन्विटेशन दिवपाक वयताले तेन्ना ते सांगताले काणकोणचें डिस्टन्स हें चड जाता म्हणून ताका लागून डिस्टन्स कमी केला आनी जे 4 रस्ता टू गायतोंडे ग्रावंड आसतले ते 4 रस्ता टू KTC बस स्टँड केला आनी वेळे अभावी जी फॅन्सी ड्रेस स्पर्धा आशिल्ली ती आमी घेवपाक शकना कित्याक आमकां वेळेचें बंधन आसा। आनी एक गजाल म्हळ्यार काणकोणचो आमचो स्वताचो ह्या महिलांचो काणकोणकारांचो रोमटा मेळ आसतलो हें एक स्पेशल एट्रॅक्शन आमच्यांनी म्हणपाक जाता काणकोण शिगमोत्सवाचें। 2 एप्रील 2024 ह्या दिसा काणकोण म्हालांत शिगमोत्सव साजरो केलो वतलो आनी ह्या शिगमोत्सवाचो टायमींग असो आसतलो की संध्याकाळी 3 पर्यंत 3:30 चालू जातलो आनी रात्री 10 पर्यंत हो चालू उरतलो। जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की मोडल कोड ऑफ कंडक्ट हो एज केम इन टू पिक्चर इलेक्शन मोडान जाल्लेलो आहा तशाच जे हायकोर्टाच्या निर्देशना प्रमाणे आमी टायमींग आसा तो स्ट्रिक्टपणी पाळलो गेलो वतलो। तशेंच पार्टिसिपंटांक अशी विनंती आसा की तेंच्यांनी इन एडवान्स रेजिस्ट्रेशन आमच्या कमिटी कडेन करचें आनी आमी संध्याकाळी 5 पर्यंत हें रेजिस्ट्रेशन ओपन दवरतलें। हें कित्या खातीर दवरता की मोडल कोड ऑफ कंडक्ट लागलेल्या कारणान 10 पर्यंत आमकां हो क्लोज करचो पडटलो आनी तो स्ट्रिक्टपणे पाळलो गेलो वतलो। सो तशेंच आमचे 4 तरेचे हे केले वतले। तितून फर्स्ट आसतलो तो चित्ररथ, रोमटा मेळ, फोक डान्स, इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस फॉर सिनियर ग्रूप कॅटेगरी आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस फॉर ज्युनियर कॅटेगरी। तितून हांव प्रायज लिस्ट आसा तें एक सांगता। जी चित्ररथ आसा ताजो फर्स्ट प्रायज आसा 45,000, सेकंड प्रायज आसा 30,000, थर्ड प्रायज आसा 25,000, फोर्थ प्रायज आसा 20,000 आनी फिफ्थ प्रायज आसा 15,000। तशेंच दुसरें जें आसा तें रोमटा मेळ। रोमटा मेळाक फर्स्ट प्रायज आसा 35,000, सेकंड प्रायज 20,000, थर्ड प्रायज 15,000, फोर्थ प्रायज 10,000 आनी फिफ्थ प्रायज 9,000। फोक डान्साक फर्स्ट प्रायज 17,000, सेकंड प्रायज 12,500, थर्ड प्रायज 10,000, फोर्थ प्रायज 8,000 आनी फिफ्थ प्रायज 5,000 आनी तातूंत कॉन्सोलेशन आसा 4,000 रुपीज ईच। तशेंच इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन सिनियर कॅटेगरी तितून फर्स्ट प्रायज आहा 4,000, सेकंड प्रायज 3,000, थर्ड प्रायज 2,000। तिनूच प्रायज आसा आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस ज्युनियर कॅटेगरी फर्स्ट प्रायज 2,000, सेकंड प्रायज 1,000, थर्ड प्रायज 500। जशें बबेशान सांगल्या प्रमाणे आमचो रूट आसतलो तो 4 रस्ता काणकोणा ते कदंबा बस स्टँड पर्यंत आसतलो। नमस्कार। आतांच आमच्या चीफ ऑफिसर साहेबान सांगिल्ल्या प्रमाणे काणकोण शिगमोत्सव मंडळ गोंय राज्य पर्यटन खातें पुरस्कृत 2024ची जय्यत तयारी चालू आसा। आमच्या मदीं आमचे कार्यकारी अध्यक्ष बोबेश बोरकर, काणकोण म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसर मंगलदास गांवकर, तशेंच काणकोणचे उपजिल्हाधिकारी मधू नार्वेकर, तशेंच आमचे खजिनदार सुभाष महाले आनी आमचे शिगमोत्सव मंडळाचे जुने जाणटे सगळे वांगडी ह्या खातीर भरपूर परिश्रम घेतात। 2 एप्रिलाक सांजे वयली 3 वरांचेर आमी हाजी हे सुरवात करतले, रजिस्ट्रेशन कावंटर सुरू करतले। 4 वरांचेर पारंपारीक पद्दती प्रमाणे 4 रस्त्याचेर श्रीफळ आमचे हेचें इनॉग्रेशन करतले आमी। इनॉग्रेशन करून थंयच्यान चित्ररथ रोमटा मेळ हांची सुरवात जातली। वार्षिक रूट जो आसतालो तो 4 रस्ता टू गायतोंडे मैदान आसतलो तो आमी ह्या खेपेक मातशें सगळ्यांचे कडेन डिस्कशन घेवन कन्सेंट घेवन शॉर्ट केल्लो आसा। मेन परीक्षण हे कदंबा बस स्टँड चावडी हांगा जातले। चावडी हांगा स्टेज आसतली, त्याच प्रमाणे चावडी हांगा जजाची स्टेज आसतली। त्याच प्रमाणे सगळे जे आमचे पब्लीक जी आसा जनरल पब्लीक तांकां बसपाक अरेंजमेंट चावडीर आसतली। त्याच प्रमाणे वेळेचें बंधन हे काटेकोरपणे पाळपा खातीर आमी 5 नंतर प्रवेशिका बंद करतली कंपल्सरी आनी 10 वरांचेर शिगमो हो काणकोणचो आमी आटोवपाचो प्रयत्न करतले।
ताचे खातीर रजिस्ट्रेशन केलें ताणें समजा ऑनलायन केलें किंवा फोनाचेर केलें अप टू 6 पर्यंत आमी ताका ऑन हें हाजेर कावंटराचेर येवन ताणें आपल्याली पथकाची सगळ्यांनी सदस्यांची हें घेवन ना. दुसरी गजाल म्हणटी ताणें रजिस्ट्रेशन करता आसतना कंपल्सरी आधार कार्ड पथक प्रमुख प्लस बँक डिटेल्स आनी प्री रिसीट ही सबमीट करचीच पडटली. अदरवायज ताका एंट्री दिली अशें घाई धरपाचें. ताजे नंतर आमचें बंधन आसा न्ही कोणाकच आमी ना घेवची ना. मानधनाचें सांगता हांव. मानधनाचें आमकां डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमा प्रमाणे जी डायरेक्शन्स आयल्या तातूंत काणकोणा किंवा आनी अदर हे तालुक्यांनी तांकां मानधन 5,000 रुपया हय मॅक्झिमम अप टू 20 पथकां. आनी तितून आनी कंडिशन कितें आसा की जे पथकांक हें मानधन मेळटलें तांणी सगळ्या तालुक्यांनी 18 सेंटर्सांनी तांच्यांनी पार्टिसिपेट जावपाक जाय. हे फर्स्ट हे हय provided he has participated in all other activities. Not as per the guidelines तांच्यांनी as per the guidelines तांकां करपाक मुश्कील जाता. हे टुरिजम डिपार्टमेंटान गायडलायन्स सुरवातेकच दिला आनी त्यांची टीम ती मॉनिटर करता प्रत्येक कडेन एटेंडन्स गायडलायन्स. परत एक आमी क्लियर करता की खंयचीच प्रायजां त्या दिसा दिनात. डिक्लेअर करपाना त्या दिसा दिनात. पळय हाजे पयलीं कितें करताले ऑन द स्पॉट ते प्रायज दिताले पूण तो प्रकार ना. आतां ते ECS वा आतां बँक डिटेल्स आनी हें घेता पळय न्ही ते ECS करता. सगळी आमी प्रायज रिजल्ट डिक्लेअर करपाक रिजल्ट हो तांकां धाडटले आनी नंतर तो प्रेसा येता. लास्ट इयर तशें केल्लें. एक आरोप जाता की शिगमोत्सव जो काणकोणचो शिगमो म्हणटा पळय तो काणकोण तालुक्या पुरतो जायना म्युन्सिपालिटी पुरतो जाता म्हणा. ह्या वेळाचेर तुमी कितें संपर्क साधले काय कितें दुसरी पंचायत एरियेच्या लोकां कडेन जेन्ना आमी मिटींग घेता पळय स्टार्टींग तेन्ना आमी पेपराच्या माध्यमांतल्यान टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान आमी मिटींगे येवन सगळ्यांक सांगता. ते कांय जाग्या वयली कांय पंचायतींतले लोक इनवॉल्वमेंट दाखयना. सो जे येता पळय ते जबाबदारी घेता तेंची रोल आसता भितर. तितून तशें कांय ना. टोटल काणकोण तालुका इनवॉल्व करपाचें आपलो प्रयत्न आसा पूण येवपा जाय न्ही लोकांनी पार्टिसिपेशन घेवपा जाय हांगा चान्स घेवपा जाय. काणकोण तालुको तसो वास्ट न्ही. पंचायती 7 पंचायती आसा म्युन्सिपालिटी मंडळ आसा. जरी जो काणकोणा जरी जालो हो म्हाका दिसता माजी मंत्री स्वर्गवासी बांदेकर हो आसतना हो शिगमो सुरू केल्लो. तो आगोंदेच्यान धरलो तो लोलये पोळे हे सगळे हे टोटल पार्टिसिपेशन जाता. आमी खुबश्या ग्रुपांनी आमी कॉन्टेक्ट केल्ले आसा. आतां कशें आसा फाल्यांच्यान आमची देव मल्लिकार्जुनाची जात्रा सुरू जाता. थोडे जाण बिजी आसा थोडे जाणांक आपूण येता म्हणून सांगलां. त्या दिसा प्रत्यक्षात खंयची ग्रूप येतले त्या हेचेर आसा. पूण हो शिगमो जो आसा हो खंयच्याच म्युन्सिपालिटीच्या किंवा पंचायतीच्या पुरती मर्यादीत ना. हो सबंद काणकोण खातीर आनी सगळे काणकोणकारांचो शिगमो. मेन सेंटर आनी मायनर सेंटर. मेन सेंटर आनी मायनर सेंटर मेन सेंटर जे आशिल्लें पणजी फोंडा मडगांव म्हापसा ग्रूप ए आनी ग्रूप बी आसता. आमी मायनर कॅटेगरी आसता. आनी ते तेणी क्लियरली सांगलां केपें सांगें काणकोण पेडणे कुंकळी वाळपय सांकळी बिचोली आनी शिरोडा वयर आसा पळय. बाकीचे कडेन मेन जी पणजी वास्को फोंड्या ते मेन सेंटर. इवन कळकूट जे आहा तें आमच्या सकयल पडटा. एक कन्फ्युजन कित्याक जाता की आतां सुरवाती सांगलें की काणकोणांत मिनिमम सगळे पार्टिसिपेट जावंक जाय असल्याच ग्रुपाक तुमी हांगा मानधन दितले. मेन सेंटराक पार्टिसिपेट जावपाक जाय काय आनी मायनर सेंटर अख्ख्या गोंयभर म्हणजे गोंयभर 12 तालुके टोटल 18 सेंटरांनी हो शिगमोत्सव जाता. ते 18 सेंटरांनी तांची नांवां आसपाक जाय एज पर द गायडलायन्स ऑफ टुरिजम. ना सगळ्या 18 सेंटरांनी पार्टिसिपेट जाल्यार तांकां मानधन आसा. सगळे कडेन ना जाल्यार कशें आसा भौगोलीक दृश्ट्या जो तालुको पयस आसा आमी काणकोणा हे ते पावत ना. थोडे जाण म्हणटा करमलगड लागता पूण हे सरकाराचे हांव एक्चुली हेजेर घेना. पूण आमकां शिगमोत्सव मंडळ म्हणून हेका इतलेच बऱ्याक हें जालां की
आमचे मानधनय जे आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट आसा ते सरकारान हे खेपे वाडोवन दिले काणकोण पुरते तरी सांगपाचें प्लस आमकां तयारी पयलीं करची कारण लास्ट मोमेंटार हे जायना म्हणून तेमी आमकां 75% आमकां एमावंटूय पयलीं दिलो तशेंच हो जो एक क्लॉज जो घातला हो सगळ्या तालुक्याच्या लोकांचो विचार करूनच सरकारान घातला की प्रत्येक पथक हे आपली कला ही त्या त्या तालुक्या व्हरून दाखोवची म्हणूनच हे तेमी हें केलां अशें आमकां दिसता त्याचे बरोबर तेमी ट्रान्सपोर्ट कॉस्ट मानधन कितें आसा तें दिलां ना तातूंत ना दिलें मानधन दिलां आता ही जी पथकां सहभागी जाता सगळे कडेन त्या पथकां मानधन उरता हें उरता ट्रान्सपोर्ट चार्जीस उरता तांकां मानधन म्हण दिता तेमी न्ही न्ही पूण तातूंत ना पूण एकच कडेन खंय तरी पार्टिसिपेट जालें जाल्यार रट्टू कडेन जावचें पडना तेणें सगळ्याकडे जालें जाल्यार सगळीकडे मेळपाना, जावचें मेळपाना पडना. हे डिस्कशन खर्च फर्स्ट तितलो चड आसता तांकां तितले एक रोमटामेळ आसा किंवा हेजी आसा ती खर्चूय चड आसना चड आसा अशें दवरून तो गेलो पळय तो तेगेले पळय चड आयुश्यभराक जोडले ते घालचे पडले बरोबर आसा. शेवट मानधन मानधन एज पर ह्या हाजे प्रमाणे तांकां मानधन कशें कळटलें खंयच्या हेजे प्रमाणे तुमी सांगता त्या पद्दतीन सगळ्याय ना ह्यो ज्यो गायडलायन्स आसा पळय ह्यो टुरिजमान सेटअप केला समजलें आनी तेमी कशें केला की प्रत्येक कडेन ती कला पावोवची हो आतां तेतून कितें क्लॉज आसा पळय ते ह्या वर्सा सुरवात केला न्याय केली ह्या भितरल्यान ह्या हेतून जें कितें केलां ह्या प्रमाणे सपोज ह्या वर्सा तांकां कितें नोंदी आसा जाल्यार ती फुडल्या वर्सा तेमी चेंजीस करतले अशें आमकां दिसता